2027चे विधानसभा वेंचणुके आदी एसटी आरक्षणाचेर मोल लायतले. गोंय भाजपा प्रदेशाध्यक्ष दामू नायकान सांगले. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीन प्रधानमंत्री पदाची 12 वर्सां पूर्ण केल्ल्यान भाजपान त्यांचे अभिनंदन केला. भाजपान 3 राज्यांनी जैत मिळवला. त्याची खोशी भाजपान उक्तायली. भाजपाची कोर समितीची निकतीच बसका झाली. या बसकेत एसटी आरक्षणाबरोबरच हेर महत्त्वाच्या विषयांचेर चर्चा झाली. पहिलं म्हटल्यार आमचे भारताचे पंतप्रधान माननीय नरेंद्र मोदीजी हांका 12 वर्सां पूर्ण जातात म्हणून पयलीं एक अभिनंदनाचो ठराव आशिल्लो आनी त्याच बरोबर सगळ्यांनी एकमतान तांचें अभिनंदन केलां. त्याच बरोबर वेस्ट बेंगाल मागीर पुदुचेरी आनी आसाम हांगा आमी ज्या हातून आमी जिखिल्ले आसात त्या हातूंत तांचें अभिनंदन. दुसरें एसटी रिजर्वेशनाचो जो आसा ठराव तोय आमी थंय पास करून आमी जाता तितले बेगीन तांच्या ज्यो मागण्यो आसात आनी इतले तांणी प्रदीर्घ लढा दिवन हें फुडें व्हेला त्यो तांकां विधानसभेचेर रिजर्वेशना खातीर भारतीय जनता पार्टीन आतां पर्यंत समाजा खातीर केल्ले कार्य ताचो उल्लेख करतनाच हें बेगींतल्यान बेगीन जावचें ह्या खातीर जे कितें सोपस्कार पूर्ण करपाचे आसता ते करतले. ताचे खातीर केंद्रांतल्या मंत्र्यां कडेन वचप, होम मिनिस्टरा कडेन वचप, ताचे पयलीं पार्टीच्या प्रमुखां कडेन वचप, इलेक्शन कमिशनाक तांच्यांनी तो रिपोर्ट बी धाडपाक ह्यो सगळ्यो ज्यो गजाली ज्यो कितें करपाच्यो ज्यो उरल्यात कितें आसात त्यो पार्टी म्हणून आमी फुडें हें घेतलें आनी तांकां ह्या विधानसभेच्या निवडणुकी पर्यंत तांकां रिजर्वेशन करपाक जाय असोय तो विशय आशिल्लो. त्याच बरोबर आमचे बाकीचे विशय प्रशिक्षणाचे वर्ग आमचे चलता. जिल्हा प्रशिक्षण वर्ग आसा तो येणाऱ्या शुक्रार शेनवारा जातलो. त्या संदर्भांतल्यान चर्चा. आमची 31 तारखेक मन की बात आसा. ती मन की बात हो कार्यक्रम सकले स्तरा कडेन पर्यंत वचचे. माननीय नरेंद्र मोदीजी आमकां संबोधीत करतात, जनतेक संबोधीत करतात आनी अनेक तातूंतल्यान आमकां नवीन नवीन गोश्टी आसात, नवीन नवीन म्हायती आमकां तातूंतल्यान मेळटा. त्यो सकले स्तरा पर्यंत व्हरपा खातीर आनीक कार्यकर्त्यांनी प्रयत्न करप अशे अनेक विशय अशे आशिल्ले आनी ह्या सगळ्या हातून भितर ह्या सगळ्यांचो उल्लेख करीत निवडणुकीच्या अनुशंगाने आमी सगळे कार्यक्रम करपाक जाय. म्हणजे ते एनवायरमेंटल डे आसतलो, योग डे आसतलो, बाकीचे सगळे हे आसतले जे आमच्या माननीय मोदीजीन सुरू केल्ले 21 जुनाचो योग दिवस ताचे अनेक देशांनी जो कार्यक्रम जाता ताच्या संदर्भात सगळी म्हायती आनी डिटेल सविस्तर चर्चा जाली. कितली पर्सेंट एसटी रिजर्वेशन तुम्ही हे करूंक सोदता? कारण ऑफिशियली नोटिफाय केल्ले जे आसा त्या हातूंतल्यानूच भितर जातले. म्हणजे ते पॉप्युलेशन आनी बाकीचे सगळे म्हाका दिसता म्हाज्या म्हायती प्रमाणे 2011च्या सेन्ससा प्रमाणे जे कितें आतां अवेलेबल आसा ते तातूंत करपाक जाय. नाजाल्यार ते परत डिलिमिटेशन आमचे सेन्सस आनी मागीर हे जाता तो आनीक दीस वतले. बेगिना बेगीन मेळचे हाजो संकल्प. सो 2011चो सेन्सस घेतले कितले सीट्स एसटी? 4 सीट्स. आनी ताजो भारतीय जनता पार्टी ताजो पाठपुरावो करून दिवप.